सगळ्यांच्या भोव मोगाळा बापा, आमी तुका अर्घ येता. आयचो दीस तुवें आमकां फोव केले. तुज्या पांय तळा येवंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुजो मोग करूंक आनी तुजी खुशी पळोवंक तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले. देखून आमी तुका अर्घ येता. पैना वाटा तुवें आमकां राखून व्हेले, सुरक्षीत आनी शाबेतायेन आनी वेळार तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले बापा. तशेंच कालच्या राती आनी येदोळ पर्यंत तुवें आमकां राखून व्हेले, बरी भलायकी दिले, सुरक्षीत सांबाळले बापा. हर एक आमच्या गरजाक तूं पावले. आत्मीक तशेंच भौतीक आशिर्वादान तुवें आमकां भरले. देखून आमी तुका अर्घ येता. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलय. ताचो मोग करतल्यांक सुटका दिवचे खातीर, सडवण दिवचे खातीर, ताचे मारिफा तुजे काकोळ कितले, तुजो मोग कितलो म्हणून दाखोवन दिवचे खातीर आनी आमची तुवें सडवण केले बापा. तुज्या मोगान तुवें आमकां दवरले, तुज्या एक कोणाक तुवें आमकां हाड पावयले. एक पवित्र राष्ट्र केले, वेंचून काडली परजा केले. काळो कोतां तुज्या विचित्र उजवाडा तुवें आमकां हाड पावयले. तुज्या उत्तीम कृत्या गाजोवचे खातीर तुवें आमकां वेंचून काडले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. तशें तुवें बसयल्लो मजत तुवें आमकां दिले आनी तेच पवित्र मारिफात तूं आमकां सारकी वाट आमकां दाखोवन आसे बापा. आनी तुजी वळख तूं आमकां दिवन आसे, संपूर्ण वळख तूं आमकां दिवन आसे बापा. त्याच पवित्रत्म्याक म्हजेर आनी हांगासर आसल्या सर भाव भयणीचे तूं धाड बापा. आनी सगळ्यांक तुज्या आत्म्याच्या अभिशेकान तूं भर बापा. हे उतर म्हजेच जाणवायेन, म्हजेच सक्तेने बगर जे कितें पवित्रत्म सांगूंक खुशी वाडटा ते मात्र आमी उसरोवंक व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फाव कर. आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवायेनी, तांचे समजणेनी बगर पवित्र तुज्या सक्तेने बरोवंक केवळ उतर आयकून संतोश बरी जावन वसन अशें बगर ते जिबी जोडोवंक तूं आम्हा सर्वांक तूं फाव कर बापा. हे सर मागण्या बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात. आमेन, आमेन, आमेन. आमचो देव मोगान भरला वैमू. वर्त्या मोगान तो भरला, वर्ती ताची काकूळ जावन आसा. आमी आयकता ताजो मोग वर्तो जावन आसा, तितली ताची काकूळ जावन आसा. ताज्या मोगाक, विश्वासी मोगाक अंत ना, ताका गड ना. आनी तितलीच ताची काकूळ ती जावन आसा, जी काकूळ तूं वर्ती जावन आसा. आनी ताजो मोग कितलो गे म्हण घेवन ताज्या मोगाची गुंडाय, रुंदाय, लांबाय आनी उंचाय आमकां ती मेजूंक जायना, ती आटापोवंक जायना. तितलो तो मोगान तो भरला. आनी त्याच मोगान तो आमकां हाडूंक तो प्रयत्न करनासा. मात्र न्ही, तो काकूळ तुजी सागोर तो जावन आसा, बिरमो तिचो दर्यो तो जावन आसा. ताजे थंय मस्त काकूळत आसा. कोट्यांचेर तशेंच अनुपकाराचेर सयती तो काकूळ दाखयता. नित्यवंताचेर तशेंच भाग्यवंताचेर, ह्या पातक्यांचेर तो पावस पडचे तो करता. तितलो तो काकूळदार देव जावन आसा. ते आमी कांतार आमी सांगता न्ही गी. काकलो ताजी केदी वोरती, बिरमोती सो दर्यो तो, वेचीक आत्म्याक पोटलून धरता, आपल्यास रक्तान नाणयता. ताजे बगर हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. ताजो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. देवा सांगला न्ही गी, जांची हांव काकूळ करूंक खुशी वाडटा तांकां हांव म्हजी काकूळ दाखयता. जांची हांव दया दाखोवंक हांव खुशी वाडटा तांकां हांव म्हजी दया दाखयता म्हणून. आज ह्याच देवाच्या काकुलते विशयंत, ताचे दये विशयंत आमी, ताचे अगणित काकुलते विशयंत आमी आयकूंक आज आमी फुडें सरया. ताची काकुलत कितली जावन आसा, कितून पर्यंत तो आमकां सोंसणीक जावन आसा, या आमकां तो भोगशिता, केदे पर्यंत तो आमकां सोंसून व्हरता ते आमी जाणा जावया. सुरवेर संवसाराच्या स्थापनेच्या सुरवेर देवान आदामाक आनी एवेक रचली वैमू. आनी तांकां संपूर्ण स्वतंत्र दिले. तांणी खंयसरी वशेत असले, कितेंय करीत असले, कितें खावेत असले, कशें जियेत असले, सगळो संवसारच तांकां ताच्या अधीन दिले. सुकणी सवजा हर एक तांच्या अधीन तांकां दिले. तांकां संपूर्ण स्वतंत्र आसले. पूण एक कितें तांकां एक आज्ञा दिली, एक रुखाची तुमी फळ तुमी खायना जो म्हण घेवन. आनी तो आदामच वैमू जे कितें करिनाका म्हणजे तेच ताणें केलें आनी एवेनी ते केल्या उपरांत पयले ताणें कितें होगडायलें, तांचो थंय आसलो तो देवाचो स्वभाव, ह्या देवाची ती संपूर्णकाय, देवाचो परजळ ताणें होगडायले वैमू. आमी आयकलें न्ही की तो विणगो जालो म्हण घेवन, ती विणगी जाली म्हण घेवन. कित्याक
ताजे थंय आसलो तो परजळ सोडून गेलो देखून असो तो विणगो जालो. पयले ते परजळ एक मनशाचेर हेर आसलो. तेच परजळ आज देवदूत थंय हें आसा. देवदूतान कितें तो परजळ आसा. तशेंच देवानी आदामाक आनी हे व्यक्ती ह्या परजळांत नेटयल्ले. ते परजळ आसतना वस्तू न्हेसचे या आनी आमच्या आंग आमचे कांय गरज नासली. तो परजळ सोडून गेलो देखूनच ही विणगी जाली आनी आज आमी विणगी जावन आसात ते परजळ नासल्या वरवीं. पळया ताणें सूख केले वय देवाची आज्ञा ताणें मोडले वय. तक्षण देवाचो क्रोध देंवन येयलो गी या देवाची नीत देंवन येयली गी. तक्षण तांकां त्या बागेंत भायर काडले गी ना वय मू. तक्षण तांचे कांय नीत करूं ना देवान. बदलाक परत तांकां एक अवकाश दिलो. वय ताणें परजळ होगडयले पूण तांकां देवाचो क्रोध तांचेर देंवन येवना. सुरूत देवान देवाची काकोळ कितें म्हूण दाखयला मनशाचेर. पयले येवन घेन देव आदामाक उलो मारता. आदाम तूं खंय आसा गे म्हूण घेन. तो लिपून आसता कित्याक तो विणगो जावन आसलो. तशें सांगता हांव लिपून आसा हांव विणगो आसा म्हूण घेवन. परत देव ताका विचारता तूं विणगो आसा म्हूण तुका कोणें सांगलें. आमी आडवरले ते फळ तुवें खेले गे म्हूण तो विचारता. त्या जाल्यार पळया परत ताका अवकाश दिता. ताणें विधेय जायत असले खालतो जायत असले ल्हान जायत असले आपणाचे पातका ताणें वळखयत असले. वय सोम्या वय देव हांव चुकून पडला म्हाका बुकशी म्हूण घेन देवाले काकोळ मागयत असले. हांगासर देव ताका काकोळ दाखोवंक देव ताका परत पाटी हाडूंक तो प्रयत्न करनासा. तो प्रामाणीक जावन दिव मनशा खातीर. पूण पळया ताका एक देवा विशयी पयलेच एक चिंता बसले. ओ देव क्रोधान भरला आसूंक पुरो. तो रागार जाला आसूंक पुरो. तो आतां म्हाका शिक्षा दिता आसूंक पुरो. न्ही गी आतां शिक्षा दिता म्हणटना पळया न्ही गी आमी सगळ्यांचे कितें करचें दुसऱ्यांचे बदलाम घालचे. तशेंच आदामानी केलें म्हळ्यार हांवें एकलें शिक्षा भोगचें कित्याक सांगता न्ही शिक्षा भोगूंक दी आनी कोणा म्हाका ते ह्या स्थितीक हाड पळयलो ती शिक्षा भोगून दी म्हूण घेन. पयलें कितें सांगलें तुवें दिलें त्या स्त्रियेन म्हाका तें खावंक दिलें देखून हांवें खेलें म्हूण घेवन. इल्ले बदलाम देवाचेरय घाले इल्ले बदलाम त्या स्त्रियेचेरय घाले आनी आपणाचेर इल्लेशे ताणें घेतले. देखून तो ते शिक्षा चुकोवचे खातीर ताका आनी किंमत ना हांवें काकोळ जोडीचें म्हूण घेवन. देव ताका काकोळ दाखोवंक कुशी व्हरता तो शिक्षा जोडूंक कुशी व्हरता. देव ताचे आशिर्वाद घालूंक कुशी व्हरता पूण ताका शिरप घेवंक तो प्रयत्न करता. या ते जोडूंक तो करना तसा. देखून पळय सुरस देवान तांकां काकोळ दाखोवंक कुशी व्हरली पूण ते आदाम नाकाले. पूण कित्याक म्हळ्यार एक सूख अभिप्राय ताका देवा विशयांत असले. देव कितें क्रोधी जायत तो म्हाका शिक्षा दीत म्हूण घेवन. देवाक हेच नाका असले. देवाक आसा पळय आपणा विशयांत लोकांनी संपूर्ण रितीन जाणा जावंक कुशी आसले. आतां आदल्या हप्त्यान ती आमी आयकलें न्ही गी अब्राहमा विशयांत 2 हप्ते पयले आमी आयकलें. अब्राहम देवाले तो कशें मागणें करता कशें संभाशण करता. पयले 50 नित्यवंत मागीर 40 मागीर 30 मागीर 10 पर्यंत येता. पूण उलयतना ताचें उलोवणें कशें आसता. म्हजो देव रागार जायना जावं दी म्हाका शिक्षा दिना जावं दी. देव ताचे लेगीत मोगान उलयते आसा. आतां देव पळयात ताका सांगची गरज नासली हांव सोदोम आनी गोमोरा नाश करता सांगची गरज नासली. देव आपल्या मनान चिंता म्हज्या सेवकाक अब्रामाक तावन हे आमी कशें लिपोवचें. देव पळया ताचें विश्वासीपण कशें दाखयते आसा पळय. म्हज्या इश्टाक अब्रामाक हांव कितें करूंक वयता पळय तें हांवें कशें लिपोवचें कशें ताका सांगिनासतना वेचें म्हूण घेवन देव आपणाच्या मनान तशें तो सांगूंक कशें व्हरता. पूण अब्राम पळया तूं म्हज्या रागार जायनाका हांव धूळ हांव गोबर म्हाका नाश करिनाका म्हळ्यार ताच्या मतीन ती एक चिंता बसा. देव शिक्षा दिता या रागार जाता आसूंक पुरो एकूच पटी भस्म करता आसूंक पुरो म्हूण घेवन. देव तसो न्ही. हेच चिंता देवाक बदलूंक जाय आसले. जायते कडेन आसा खाली अब्राम म्हणणे केवळ आदाम म्हणणे ताजे उपरांत इस्रायल परजा पळया. मोइशे कितें सांगता देवान आमचे लेगीत उलोवचें नाका तूं वचून उलय आनी तूं वचून मोर. ताच्या परजळा मुखार आमकां येवंक नाका. ताका ताजो क्रोध ताजें तें दाट कितें कुपा जावन दी तें धुंवर जावन दी तें घडघडे झगडण जावन दी तो एक आवाज जावन दी आमकां आमच्यान तें आयकूंक जायना म्हूण घेवन मोइशे कसो मुखार धरते आसा. तांकां एक तरेची भिरांत देवाक मुखामुखी पळयल्यार आमी मरता म्हूण घेवन. आनी ही भिरांत मोइशेची आसली सुरू मोइशे देवाक भेटतना तो देव सांगता न्ही की हांव तुज्या पुरोजाचो देव म्हूण सांगतना आपणाचे मुखामळ तो धामता वैम ताका बी भिरांत दिसता देवाक पळोवंक. मोइशे थंय एक भिरांत आसली. सकट लोकां थंय एक तरेची भिरांत आसली. देव आमकां शिक्षा दिता आसूंक की पुरो म्हूण घेवन. मात्र न्ही अब्रामाक एक बायल आसली वैम हागर म्हूण घेवन. तिका पळया जेन्ना ती गर्भेस जाता मागीर साराक ती मान दिवचे ते सांडटा देखून सारा तिचेर रागार जाता आनी ती काले घेता निमाणें ताका घरांतल्यान भायर घालता. आनी ते हागरा ते सोदून एक अरण्य ते वेता. थंयसर ताका एक देवदूत दिश्टी पडटा वैमू. देवदूत येवन ताका बुजयता ताका तो कितें म्हणटा समाधान करता बुजवण दिता धैर्य दिता. मात्र न्ही ताच्या पुता विशयान प्रावाद करता. इतलें बरें उतर दितना तेजे मतीन कितें आसा पळय देवा विशयान तें आमी आयकुया. ते कितें आपल्या मनान चिंता पळया. जेनेसीस चॅप्टर 16 वर्स 13 कितें सांगता. उत्पत्तीचो बूक अवर्स 16 आनी वोळ 13 कितें सांगता आमी आयकुया.
देव ताका येवन बुजोवंक प्रयत्न करता आसा, ताका समाधान करपाक प्रयत्न करता आसा. पूण तिच्या मनात ते एक देवा विशयी कसलें एक चित्रण आसा तें आमी आयकुया. आपणा लागीं उलयल्ल्या सोरेस्पराक तिणें एलरोई म्हणजे तूं दर्शनाचो देव म्हूण नांव दिलें. देवाक एक नांव तिणें दिलें, एलरोई म्हळ्यार दर्शनाचो देव म्हणून नांव तिणें दिलें. तिणें म्हळें हांवें देवाक खरोच पळयलो, हांवें देवाक खरोच पळयलो आनी म्हज्या दर्शना उपरांत हांव वाचून उरल्या. हांव वाचून उरला म्हळ्यार ती भागी हांव वाचून उरलें न्ही गे, देवाक पळोवन हांव वाचून उरलें न्ही गे. म्हळ्यार देवाक पळयले पुरा नास जातात, तेणी पुरा होगडायतात, तशें अशें म्हणून लोक पुरा चिंतून आसले. देखूनच मागीर देवाक आपल्या पुता जेजो मुखांत आपणाची काकूळ कितली दया कितली म्हणून हात उसवून दाखयचे पडले, सगळे उक्ते करून दाखयचे पडले. आपूण कितलो दयाळे जावन आसा, कितलो काकूळदार जावन आसा, कितलो हांव तुमचो मोग करता, पूण तुमी म्हजे लागीं येवंक कुशी वरिनात. तुमी म्हळ्यार लोकांक आसता ते आमच्या मतीन एक तराची सूख चिंता दवरूंक घेना, देव आमकां बक्षिना जायत, तो एक तराचो कितें म्हणटा भस्म कसो तो देवा भशेन आसा वय, ते आमी मुखार जाणा जाता, देवाची स्वभाव आज आमी जाणा जाता. पूण एकच चित्रान दवरूंक घेना, देव केन्ना नीत करता, तो आमकां शिक्षा दिता म्हणून चिंतून रावचें न्ही. पूण पळया अशें पुरा लोक अशें चिंतून आसतना एक पटी मोयजे देवाक भेटोंक म्हण घेना, मेळोंक म्हण घेना दोंगरार तो वेता. ते 2 फातरांची फळी घेवन घेना दोंगराक गेल्ल्या वेळार आनी मोयजे कुशी व्हरता, तूं मुखामळ तूं म्हाका दाखय, तुजो परजळ तूं म्हाका दाखय म्हण तो कुशी व्हरतना देव सांगता म्हजें मुखामळ पळोवंक तुका तुज्यान जायना म्हणटा, पूण म्हजी पाट तुवें पळयत म्हूण सांगता. आनी जेन्ना पळया देव ताका पयले पटी आपणाचो स्वभाव कितें, आपणाची ती काकूळट कितें, आपण थंय आसलो तो एक कितें म्हणटा ते एक म्हणजे आपणे सारकें कितें म्हणून घेना पयले पटी ह्या मोयजेक तो दाखोवन दिता. पळया आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवसर 34 आनी 4 आनी वळ 6 आनी 7 पर्यंत आमी आयकुया. एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 6 to 7 आमी आयकुया. पयले पटी देव आपणाचो स्वभाव कसलो, आपणाचे गुण कशेले म्हणून घेना हे संवसारांतल्या खालत्या मनशाक दाखोवन दिता. आमी आयकुया. सोरेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सोरेस्पर सोरेस्पर दयाळ आनी काकूळदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. मोगान आनी विश्वासीपणान तो भरलेलो. पळया पयले पटी देव दाखोवन येता हांव काकूळदार देव, विश्वासी मोग म्हजे थंय आसा आनी हांव रागार जावंक सवकास आनी मोगान हांव भरला म्हणून पयले पटी ते मोयजेक तो दाखोवन येता. कित्याक मोयजे त्या काळार सट्टां प्रास चड एक खालतो मनीस तो जावन आसलो. पयले पटी देव आपणाचो स्वभाव कितें म्हणून मोयजेक तो दाखोवन दिता. मुखार आमी आयकुया. 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता, सुखी अपराध आनी पातकां तो भोगशिता, तरी तो शिक्षा लायनासतना रावना. सुखी अपराध आनी पातकां तो भोगशिता, तरी तो शिक्षा लायनासतना तो रावना. जाल्यार ही एक लायन तुमी अंडरलायन करून दवरून घेया. जाल्यार कित्याक म्हळ्यार ही सगळी शिकवण ह्या उतराचेरच होंदून घेवन आसा. तो सुखी भोगशिता, पातकां अपराध हर एक तो भोगशिता, पूण तो शिक्षा लायनासतना तो रावना. एक देवाचो एक स्वभाव जावन आसा. तो काकोलती करता, ताका तो शिक्षा बी दिता. तो मोगी दाखयता, तो रागी दाखयता. तो आमकां दया बी दाखयता, तो आमकां आमचे ते कितें आमकां फारीकपण घेवंक आसा ते फारीकपणी तो घेता. काकोळटी ताजे खंय थंय आसा आनी क्रोध ताजे थंय आसा. जाल्यार आमी आनीक वळ आमी आयकुया. सिराकाचो बूक अवसर 16 आनी वळ 11 आनी 12 कितें सांगता. सिराक चॅप्टर 16 वर्स 11 to 12 कितें सांगता आमी आयकुया. तांचे मदें फकत एक अट्टी मनीस आसलो जाल्यार ताका शिक्षा मेळनासतना गेल्ली जाल्यार तें एक अजापशें म्हूण येतें. म्हळ्यार सक्तंकी तो नीत दाखयता. वय एकच एकल्या मनशाक तो सोडिना, सक्तंकी तो नीत दाखयता. मुखार कित्याक काकूळट आनी क्रोध दोनी सोरेस्परा कडेन आसात. तो काकूळ करता आनी भोगशिता, पूण खोट्या मनशांचेर आपलो क्रोध वत्ता. आनी 12वी ओळ, जितली वोट ताची काकूळट तितली वोट ताची शिक्षा. हर एक मनशाच्या करण्या प्रमाणे तो ताची झडती करता. तो करण्या तो विसना. हर एका मनशाच्या करण्या प्रमाणे तो झडती तो करता. म्हणून देवा थंय हे दोनी गुणी आसा. काकूळटी आसा, क्रोधी आसा, मोगी आसा, रागी आसा, नीती आसा, शिक्षा बी आसा. तो एक पटी वकिली वय आमच्या पासून तो वादी करता, या आमच्या पासून तो झुजता, आनी कडेन तो जड्जी वय तो आमच्या पासून आमकां तो नीती तो कर दिता, आमची झरती बी तो करता. दोनी गुण ताजे थंय आसा. देखूनच हे आमी विसरूंक नजो. आनी कडेन देवच आपणाच्या स्वभाव विशयान कितें सांगता आमी आयकुया.
द्वितीय नियम अवसर 32 आनी ओळ 39 कितें सांगता. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 39 कितें सांगता आमी आयकुया. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्सेस 39. देव आपणा विशयांत कितें सांगता आमी आयकुया. देखून पळय, आतां हांव आनी हांव मात्र, मुजे भायर ना दुसरो कोणूच देव. मुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना. जीव काडटलो आनी जीव दितलो हांवच तो. जीव काडटलोय हांवच, जीव दितलोय हांवच. गाय करतलो आनी बरो करतलो हांवच तो. गाय करचोय हांवेंच, बरो करचोय हांवेंच. ही देवाची एक पदवी जावन आसा, एक सामर्थ्य जावन आसा, एक अधिकार जावन आसा. केवल देव कितें मोग मात दाखयता, काकूट मात दाखयता ना. तो जीव काडूंक शकता, तो घाय करूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार हे जीव कोणा तावन येयला, देवा तावन येयला. वय मू ताका अधिकार ना गे जिवाचेर. आमी हर एक पटी सैतानाक सोबत सैतानान केले तो कांयच न्ही, तो रस्ना जावन आसा. देवान ताका एक देवता सारकें ताका एक रस्तोन एक दवरला तितलें. तो मात्र विश्वासी रावूंक ना. पूण ताका बी ती एक सकत आसा. कित्याक म्हळ्यार तो देवदूती तो जावन आसा. वय मू तो बी नाश करूंक तो शकता, या कोणाक जीव काडूंक या बाधा करूंक तो शकता. पूण देवाचें परमिशन आसला मात्र. देवान ताका जायतो वस कर म्हूण सांगल्यार मात्र. आतां आपल्या देवतांक सयत ती सकत आसा. पळया ते हेजेकेच्या काळार असियराच्या रायाक आनी ताच्या शिबिरांत आसल्या त्या सैनाक जीवशे मारचे खातीर या नाश करचे खातीर देवदूताक धाडटा. वय मू तो एक राती येवन घेवन 1,80,000 कितले सैनिकांक एकत्र राती तो नाश करून उडयता. ताका ती पदवी आसली, ती सकत आसली. पूण देवान ताका धाडले देखून तो गेलो. तेजेच कुशीन तो वचूंक ना. तशें पळोवंक गेल्यार जेजू की कुसार मारचे पयले सगळे ते देवदूत तयार आसले हेंचे विरुद्ध झुजचे खातीर. पूण देवान परमिशन दिवंक ना. नाका, हे जावंकच आसा, अशें घडोवंकच आसा म्हण घेवन देखून जेजू कडेन सांगता न्ही की आत्ताच हांव बापा लेगी मागल्यार तो 12 फौजी परस चड देवदूतांक तो म्हजे कुमके धाडचो ना गे म्हण घेवन. ती 12 फौजी परस चड देवदूत ताका राखून आसले. एक परमिशन, एक उतार सांगल्यार पुरो आसले. सगळे तो जेरुसलेमांत भस्म करून सोडटले. पूण तितले अधिकार आसले, तितली एक सकत आसल्यार तेणी ते दुरुपयोग करनात. आनी सैतानाक सैती आतां जॉबाक वचून घेवन ताणें बादा करी जाल्यार देवान ताका सोडले देखूनच ताच्यान जालें. नाजाल्यार ताची ती सकत, ती एक अधिकार ताका ना. देवान ही पदवी अधिकार मनशाक दिवंक ना, खंयच्या देवतांक सैती दिवंक ना. जिवाचेर जावं दी, या कोणाक घाय करूंक जावं दी, कोणाक बादा करची जावं दी. थोडे वर्सां पयलीं ते कोविड येयल्या टायमार, कोरोना व्हायरस ती पिडा येयल्या टायमार आमचेच एक मागण्याचे भाव भयणीचे एक ग्रूप आसले. आमचेच एक पयले. आतां ते गेले, ते कोणी नात तातूंत. सकाळी तातूंत लेफ्ट जाले आनी ते ग्रुपी पळोवन गेले. ते एक ग्रुपान खाली देवाचे तर्फा ते फॉरवर्ड आनी करनासले. त्या टायमार काय जालें की म्हळ्यार ते कोविड येयल्या टायमार हांवें अशेंच एक स्टेटमेंट एक स्टेटसार घाल्लें आनी ते ग्रुपान तें फॉरवर्ड केल्लें. अशेंच सांगलें, पळया आतां मनीस आपणास कुशीकन जियेतना, आपणास रिती रिवाज पाळून घेवन आपणाक जायले प्रमाणे जियेतना देव कशें पळया कोरोना व्हायरस धरता आनी तांकां तो खालते करता. या देवाची तो देवाक बोब मारचे, या देवाची कितें म्हणटा देवाक तेणी वळख कशें तो करता म्हण घेवन अशें हांवें एक स्टेटस घाल्लें. मागीर ते ग्रुपान ती फॉरवर्ड केल्लें. हांव घाल म्हळ्यार त्या टायमार हांव नायट शिफ्ट करनासलो. त्या दिसा सकाळीं हांवें घालें आनी वचून न्हिदलो. मागीर उठून पळयता सुमार मेसेजी पुरो येयलात. मस्त पुरा तर्क पुरा जाती आसा हितून ग्रुपांत आनी पुरा. काले घेवन पळयतना एका भावान काले सांगलें गे म्हणल्यार तूं सांग ते देवान कोरोना व्हायरस धाडला म्हण घेवन तुका आनी की देवाची वळख ना गी तशें अशें म्हण घेवन ताणें म्हाका जोर करून पुरा मेसेजी घाला तातून. ताका एक 2-3 जाणांनी ताका समर्थन करून घेवन वय देव काही पिडा धाडिना, कोरोना व्हायरस धाडिना, देव आमचो काकोळदार अशें प्रमाण म्हण घेवन ताका थोडे ताचे पक्षीचे थोड्या लोकांनी मेसेज केला. मात्र न्ही आनी थोडे लोक आसात 2-3 जाणां तांकां हांव वळखनातलो. तांणी कितें सांगलां ना देव सयती पिडा दिता, देव सयती शिक्षा दिता म्हण घेवन थोडे कोटेशनां पुरा तांणी बी तांचे मदें गत ते जात्या तर्क जात्या, वादविवाद जाती आसा. मागीर हांवें चिंतलें आतां हांवें काले म्हणी रिप्लाय केला आनी की व्हड जावंक 2 ग्रुप जावंक आसा. देखून हांवें मागीर बॉक्सांनी मागलें सूख जालें बाबा ते सोड सोडा त्या विशयान हांव ते डिलीट करता, तुमी त्या विशयान तुमी तर्क करचे नाका, सोड सोडा म्हणलें. मागीर ते थंयच कैद जालें. ते चड मुखार वचोंक हांवें दिवना. तेणें सांगलें मात तुका देवाची वळख ना म्हणून, पूण आज तसो ह्या जाग्यार ना तितलेच. पूण पळया ती एक आतां हांगासर कितें आमी आयकलें परतन ते वळ आमी आयकुया 32:39 डिट्रोनॉमी. देखून पळय आतां हांव आनी हांव मात्र, म्हजे भायर ना दुसरो कोणूच देव. जीव काडटलो आनी जीव दितलो हांवच तो. जीव काडटलो हांवच, जीव दितलो हांवच. गाय करतलो आनी बरो करतलो हांवच तो. कित्याक ही एक देवाची पदवी जावन आसा. तो कितें करूंक तो शकता, कितें करूंक ताका सामर्थ्य आसा. सुरू आमी आयकलें न्ही ताका जाय आसलो तो दया दाखयता, जाय आसलो तो काकुळटी दाखयता.
कोणा शिक्षा दिवंक शिक्षाय तो दिता, पिड्या धाडूंक कसो पिड्याय तो धरता. ही पुरा देवाची एक सकत जावन आसा, एक पदवी जावन आसा. हे आमी मनशांनी वचून कित्याक अशें केलें, तूं कोण अशें करूंक म्हण घेवन न्ही की देवाची ताका सांगिना की कोणें ताका निर्देशन दिला, कोण ताजो मंत्री, कोण ताका सल्ला दितलो, ताका कितें खुशी येता तें करता. आमी केवळ म्हळ्यार एक माती जावन आसा, तो कुंभार जावन आसा. एक मातयेन वचून कुंभार लागीं विचारीत की तुवें कित्याक अशें केलें, कित्याक तशें केलें, कित्याक तुवें म्हाका अशें मागीर आमकां विचारूंक ती एक काल म्हणटा ती पदवी आसना, ती एक अधिकार आसना. तितलो देव व्हरतो तो जावन आसा. आमी तांचे मुखार कांयच न्ही. आदल्या हातूंत आयकलें न्ही की एक धुंवरे बरी जावन आसा मनशाचे जिणे म्हण घेवन. जाकोबाच्या पत्रान सांगला देव मनशाचे जिणे एक धुंवरे बरे म्हण घेवन. मागीर पेद्रोच्या पत्रान सांगला मनशाचे जिणे एक तणां बरी म्हण घेवन. आनी जॉबाचे बूक तुमी आयकला जाल्यार वाचला जाल्यार तातूंत बरयला मनशाचे जिणे एक सावळी बरी म्हण एक सावळी जावन आसा. आनी सुरत देवान उत्पत्तीच्या बुकान सांगला तो धूळ जावन आसा. धुळीन ताका काडलेलो आनी धुळीकच तूं पाटी वयता. मनशाचे जिणे तितलेंच जावन आसा. धुंवर, एक सावळी, एक तण, एक धूळ तें जावन आसा. आमी वचून घेवन देवाक सवाल करूं ना कित्याक अशें केलें, कित्याक तशें म्हणजे आमकां ती पदवी दिवन हे अधिकार दिवंक ना. बदलाक ताचे आमी कितें म्हणटा ताज्या मांडावळेक या ताज्या योजनाक आमी खालती म्हण घालूंक आसा. तो कितेंय करूंक तो शकता. थंय बटी कोण एक आमचो मोगो असो गेलो म्हण घेवन आमी देवाचेर रागा जाता या फुरपरता, कितें पिड्या येयले, कितें लुकसाण जालें तें हर एकान तें देवाक कळीत आसा. बरेंपण हाडूंक तो देवाक कळीत आसा. आतां पळया, एक भावाक हांव वळखता जाल्यार तुमकां सांगता. तो भाव एका टायमार मस्त पियेतलो, मस्त ताका मस्त पुरा आमल पियोवण्याचें मस्त पुरा एडिक्शन पुरा आसलें. तो तंबाखू पुरा खातालो तो. मागीर एक दीस अचानक तो बरो जालो. आनी कशें बरो जालो म्हाका कळीत आसा. आमचोच गांवचो बरो जालो. पिवोवचे घेवचे पुरो ताणें सोडलें. सुमार 2-3 वर्सां पर्यंत तो सोरो पियेनातलो या कितें तो तंबाखू पुरा खातालो पळय ते कांयच तो करिनातलो. बरो जावन बरे खंयची येतलो. क्रिस्तांवच तो. मागीर ताचे ते पयलींचे सहवास ताणें सोडून घातले. पयलींचे ते इश्ट आसा पळय तांकां ताणें सोडून घातले. ते इश्ट मागीर परतून ताका पाटी हाडले आसूंक पुरो. परत्यान ताका ते आमल पिवनाक ताका पाटी हाडले आसूंक पुरो. ताणें परतून ते पिवंक पुरो सुरू केलें. बरो जालो मनीस परतून तो वायटाक तो पडलो. अशें एक सुमार 2-3 वर्सां अशीच गेली. मागीर परतून ताणें सांडलें. परतून पिवोवचें पुरो सोडलें. कित्याक म्हणल्यार ताका पोट्टा आपोवन व्हेल्लें की पोट्टा आपोवन व्हेलें. आनी थंय गेल्या उपरांत ताका देवाचें उतर ताका मेळ्ळा उपरांत तो इल्लें बदललो. देवाचें उतर आयकून घेवन ताणें परतून पयलींचें पुरा सांडून घेवन पयलीं तो कशें नितळ जालो पळय तशेंच तो नितळ जालो. पूण एक हप्तो जाय जाल्यार तो हार्ट एटॅक जावन सरलो तो एकच हप्त्यांनी. आतां साबार चड कांय प्राय जावना. एक 55-50 भितरच आसूंक पुरो. आतां लोकांनी चिंतूंक पुरो कित्याक बरो जाल्लो मनशाक देवान कित्याक आपोवन व्हेलें. तो नितळ जाल्ल्या मनशाक कित्याक आपोवन व्हेलो. तो बरो जालो न्ही गी, पोट्टा गेल्लो न्ही गी. आतां इगाची पुराय वेता न्ही गी, मागणें करता न्ही गी, पुरो तो करनासलो. पूण देवाक कळीत आसा परतन ताका अवकाश दिला. परतन तो वायटाक पडोवंक की पुरो. हे देवाक कळीत आसा पूण मनशांक कळीत ना. थोड्यांक देव त्यार देखूनच तो परतन अवकाश दिना. तूं गेला रे होण तुजो आत्म बचाव जावन दी. तूं पिड्यान पडला रे होण ना, तुजो आत्म एक बचाव जावन दी. देवाक तें कळीत आसा. मनशाचो स्वभाव कितें, तांचे फुडार कितें, आमच्या तोंडांत उतरां येवचे पयलीं देवाक कळीत आसा की ना. पूण थोड्यांक अवकाश दिता. कित्याक म्हळ्यार तांकां बरें जाल्या उपरांत नितळ जाल्या उपरांत मागीर तांणी देवाच्या माना खातीर देवा पासून वावर करतात, सेवा करतात. ती बी देवाक कळीत आसा. देखून आमी केदींच सही सरोंक ना जो तूं कोण, तूं कित्याक अशें करता तशें करता. आमी ते सवाल घालूंकूच सहिती ना. कितें जीव काडटलो तस, जीव दितलो तस, घाय करतलो तस, घाय बरो करचें ताणें जावन आसा. हेस देवाच्या स्वभावा विशयांत दानियल आपल्या पुस्तकांत कितें सांगता एक वेळ आमी आयकुया. दानियलाचो बूक वचून 9 आनी 4 कितें सांगता. दानियल चॅप्टर 9 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया. तूं भयंकर सरेस्परा म्हज्या देवा कडेन हांवें प्रार्थना केलें आनी अशी उसारणी केली. सरेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. वर्तो देव तूं, भिरांकूळ देव तूं. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात. तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. तांकां तुजी दया दाखयते. कोण तुजी आज्ञा पाळतात, कोण तुका विधेय जाता तांकां तुजी दया दाखयते, तांकां तूं काकूल दाखयते. पूण कोण गरवी आसात, अहंकारी आसात तांच्या मुखार तो भिरांकूळच जावन आसा. तो भयंकर देवूच जावन आसा. तांकां तो आडच रावता. देवा कळीत आसा कोणाक काकूल दाखोवंक जायची, कोणाक ती देवाची ती एक भयंकर या ती गुण दाखोवंक जायची, या शिक्षा दिवंक जायची, या क्रोध दाखोवंक जायची म्हणून. पूण दोनीय तो दाखयता तांच्या बऱ्यापणा खातीर, तांचो आत्म बचाव जावचे खातीरच म्हणून. देखून देवाचे काकूल द्वेशांत आमी जाणा जावया. आतां जेजूक ह्या संवसाराक देवान धाडलो वैमू. आतां जेजू ह्या संवसाराक येवंक जायते कारणां आसले. खाली आमचे सोडवण करचे खातीर मात्र येवंक ना. जायते कारणां आसात. तो आमकां सोडवण दिवंक येयला, सुटका दिवंक येयला. मात्र पवित्र पुस्तकांत ताच्या विशयांत कितें प्राव जाला ते जारी करूंक येयला.
पवित्र हे नियमशास्त्र संपूर्ण न्याय असले संपूर्ण करूंक तो येयला आनी जायते विशय आसा तो रगत व्हरूंक तो येयला. पयलीं पाडक्यांक या बोकड्यांक शेळ्यांचे रगत ते भेटयतले आनी नितळ जातले, पूण आतां ते ना, ते पुरा जायते विशया खातीर जेजो ह्या संवसाराक येयल्लो, पूण मेन उद्देश सांगतासो आत्म बचाव करचे खातीर. आतां पळया जेजो ह्या संवसाराक येयल्लो सगळ्या संवसाराच्या मनशा कुळा खातीर वयमू केवळ जुद्या खातीर येयला की या ताका वळखल्या खाली आतां क्रिस्ताचे म्हणल्या या क्रिस्तांव लोकां खातीर या भावार्थी लोकां खातीर मात्र तो येयला की ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर सगळ्या काळांच्या लोकांच्या पातका खातीर ताणें रगत वरयलें म्हूण सांगता. आमी आयकुया हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी 12 कितें सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 10:12 जेजो कोणा खातीर येयल्ले कितें कोणा खातीर म्हूण येयल्लो आनी कित्या खातीर येयलो ते आमी जाणा जावया. पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. सर काळांच्या पथका खातीर केवळ जेच्या काळार आसल्या खातीर मात्र म्हणणे, या आतांच्या काळा खातीर मात्र म्हणणे, आयच्या आतांच्या लोकां खातीर मात्र म्हणणे. आनी सुरू जाताना आदामांतल्यान धर्न आज पर्यंत कोण सकल ह्या संवसारान जेयला या आनी मुखार जेवचे आसात कोण येवचे आसात तांच्या सर्वांच्या पातका खातीर सर्वांच्या खोटेपणा खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें म्हणून सांगता. सगळ्या मनशा कुळाक तो बचाव करूंक तो येयल्लो. देखून ते कांतार आमी सांगतात न्ही की मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा. आनीक उतर आमी आयकुया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:19 कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 5 आनी वळ 19 कितें सांगता. क्रिस्तांतय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशांची पातकां तांचे विरोध लेखी नासता आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान म्हणली बरी खबर परगडचें मणयारपण ताणें आमचे थबेन दिला. एक आमी समजूंक घेवंक जायची जेजो सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो येयलो, सगळ्या संवसारा खातीर तो येयलो. केवळ ताका वळख केल्ल्या खातीर म्हणणे, ह्या जुद्यां खातीर म्हणणे, इस्रायल लोकां खातीर म्हणणे. पूण सुरवात पयले जुदे थंय ही सुवात परगट जावंक आसा म्हणून ते जेजून सांगला. पूण येयल्लो सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो येयल्लो जावन आसा. देखूनच ताणें ती भेटयल्ली ती बलिदान आसा पळय केदेंकच ती व्यर्थ जावचें ना, केदेंकच तो व्यर्थ जावंक दिवचो ना. देखून सगळ्या मनशा कुळांक तो बचाव करतलो, तो कोणाकच तो नाश जावंक तो दिवचो ना. सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो येयला देखून सगळ्यांक तो बचाव करतलो. सुरू जाताना आज पर्यंत कितले लोक जे येतात पळय सगळ्यांक तो बचाव करतलो. आतां पळया एका काळार केवळ ते बोकऱ्यांक या शेळयांचे रगत तांणी देवाक भेटयतले, ते वेदीचेर इल्ले शिंपडायतले आनी आपणाचेर इल्ले शिंपडून घेतले आनी नितळ जातले, पवित्र जातले वयमू. आनी त्या इजिप्तांत आसतना तेच एक शेळयेचेर रगत आनी दारवांचेर सारयल्ले आनी संरक्षक दूतान तांकां कांयच बाधा करूंक ना. जर तर एक मामूल एक शेळयेचे रगताक इतले बोळ आसा जाल्यार हे सोम्याचे रगत देवाचेच रगत ते जावन आसा. दमदाच्या कृत्यान ते बरयला देवाचेच रगत ताणें वारयल्ले ते म्हणून ते कालवारी दोंगराचेर. आनी असले रगताक कितले बी बोळ आसचे ना, असले एक रगताक कितले सकत आसचे ना. पळया देखूनच हांवें सांगलें जेजो ह्या संवसाराक येवंक जायते उद्देश आसले, जायते कारणां आसले. देखून आमी हर एक पळय जेजोकच आमी उंच उबारता कित्याक म्हळ्यार तितलो एक प्रमुख व्यक्ती तो जावन आसा. पाद्राव सांगता तो महापुरुश न्ही, महापुरुशा प्रास कितले की वर्त परमोन्नत तो जावन आसा. केवळ महापुरुश जायते आसात. महापुरुश म्हणले या मस्त प्रसिद्ध जाले जायते आसात, पूण ताचे कितें कितले की वर्त तो जावन आसा. नवे पोरण्या सोल्यान कितें सकट जावंक ना ते सगळे जेजोन जारी करून दाखयला. नव्या सोल्यान पोरण्या सोल्यान कितें असाध्य म्हण आसले पळय ते सगळे नव्या सोल्यान जेजोन ते साध्य करून दाखयला. कित्याक तो वर्तो देव जावन आसा, ताचे काकोल ते गडच ना, अगणित ताचे काकोल ती जावन आसा. तो केवळ थोड्यांक मात्र बचाव करूंक येयल्लो न्ही, थोड्यांक मात्र तो विशय दिवंक म्हण येयल्लो ना, सगळ्यांक तो बचाव करता. तशें मागीर हेमकोंड ना म्हणे, हेमकोंड आसा उजो बी आसा, ते बिरांकोळ उज्याचे बी ते उल्लेख देवाच्या पुस्तकांत देवाच्या उतरांत ते आसा आयकूंक मेळटा. जेजू सोमी म्हणून तो येना उसरूंक जाय तेन्ना तुका सडवण मेळटलें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार पळया आमी देवाचो आमी सांगलें की सुरू देवा विशयान आमी एक आमचें दुसरेंच एक चित्रण आसा. तो आमकां द्वेश करता या आमकां तो नाश करता, शिक्षा दिता असले चिंतनांतल्यान आमी भायर येवंक जायची. देखूनच अशें आमी देवाच्या काकोलते विशयान अशें विस्तारीत आमकां आयकूंक आज मेळटा. पळय आतां एक कोणी तो मनीस आसूं दी
एक आवय आसूं दी या बापूय आसूं दी आपणाचो भुरगो कितलो एक वायट करीत कितले बी एक वायट सालीन तो जीवन आसा या एक टेररिस्ट जावन आसूं दी कितलो एक खोटो मनीस तो जावन आसूं दी खंयचे म्हणे आवय या बापूय त्या भुरग्याचो नास तो कशी व्हरता गी तो नासन वचून दी तो वचून दिशेन तो म्हाका नाका म्हणून न्ही गे आमी जाल्यार कितले आमी कितेंय जावन तो म्हजोच पूत न्ही गे म्हजीच धूव न्ही गे म्हणून आमी काकोल दाखयनात गी आमच्या भुरग्यांचेर तर देव आमच्या परस कितलो गी एक काकोलदार देव तो जावन आसा कितलो तो पवित्र जावन आसा जेजून सांगूंक ना की तुम्ही खोटे जावन आसा न्ही तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमकां कळीत आसा एक मासले दिसाला तुम्ही जीवदाळ दिनात या तांते दिसाला इच्छु दिनात तुमकां बऱ्यो वस्तू दिवंक कळीत आसा पूण म्हजो सर्गेचो बाप कितलो बरो जावन आसा आतां पळया हे एक संवसारीक जिणी कितल्या वर्सांची जावन आसा पवित्र पुस्तका प्रमाणे 60 या 70 वर्सां बोळ बरें केसल्यार 80 वर्सां म्हणून सांगता आमी 100 वर्सां धरया 100 वर्सां म्हणून आमी धरया आनी ते 100 वर्सां खाली एक दिसाक आमी सरी करया हे 100 वर्सां आमी जिवनची एक दिसाक आमी सरी करया आनी सस्नाचें जिवीत आसा पळय निरंतर सस्नाच्या सस्नाक ते उच्च ते जिवीत आसा पळय ते 100 दिसाक 100 दिसाक आमी सरी करया 100 दिसाक ते आमी सरी करया आमचे एक दिसाच्या जिणे खातीर तो 100 वर्सां तो आमकां शिक्षा लायत गी तशें हांव तुमकां सांगूंक कशी वर्ती आसा तितलो तो काकूळ दाखोवंक सो देव जावन आसा सुरू आमी आयकल्लें न्ही की 1000 पिळग्या पर्यंत तो विश्वासी मोग दाखयता एका मनशाच्या विश्वासीपणा खातीर एका अब्रामा खातीर सगळ्या इस्रायल प्रजांक तेणेन काकूळ दाखयलें आज वरयता तो काकूळ दाखोवन आसा आमचो देव तसो जावन आसा न्ही एक मनशाच्या पातका खातीर सगळो संवसारांत हांव नाश करता तसो न्ही पाताक जाला वय संवसारांत मरणी येयला आनी मरणाचे जैत व्हरूंक जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडला पळया ताणें कुरपा दाखयला काकूळ दाखयला पोरण्या सोल्यांत केवळ शिक्षा आसले दांताक दांत दोळ्याक दोळे आनी कितें हाताक हात पांयाक पांय आसले पूण पळया आतां काकूळत कितले पातकाक जावन आसल्यार एका कुशीन जेजू बापाच्या कुशीन बसून काकूळत मागूनच आसा तो आमकां सगळ्यांक कितें काकूळ दाखयता थोड्यांक जावंक पुरो सकाळचे 9 वरांक ताणें आपयला थोड्यांक जावंक पुरो सांजे 6 वरांक आपयला पूण सगळ्यांक तो आपयता सगळ्यांक तो कितें म्हणटा काकूळ दाखयता आनी सगळ्यांक तो बचाव तो करता पळय तेन्ना आमी आयकल्लें की देवाले की काकूळ ती आसा क्रोधी आसा देव आसा पळय तो मॅक्सिमम ट्राय करता की कोणी कोणाक वचना जो नाश जायना जो देखून आमी आमचोच आमी दाखलो आमी दिले आमचेच म्हळ्यार आमच्याच भुरग्या विशयांत आतां पळय एक भुरगो आयकना म्हण चिंता ताका वचून घेन एक दिसा तुमी लॉकअपान घाला आनी पुलिसांक किल्ले लंच दिवन सांगा यो आमचो भुरगो आयकना साहेब बस आम्हा एक 4-5 वाजय म्हणल्यार एक दिसा सुदरता घेना आनी मुखार आतां खंडीत सुदरता पूण आमकां कळीत आसा पूण तशें आसून आमी वचून घेन ताका पुलिसांच्या आदीन करता गी या कोर्टांच्या आदीन आमी करता गी देव केदींच खुशी वरना गी आमी यमकोंडाक वचची त्या उज्यांत आमी झाडाची म्हण घेवन देवाक कळीत आसा तो यमकोंडाक गेल्यार एक दिसान सुदरता म्हण घेवन यमकोंडाक गे वचून 5 मिनटां सुदरलो एकलो ना गी तो अब्रामाक उलो मारना गी तो ग्रेस्त मनीस यमकोंडाक वचून 5 मिनटांनी तो सुदरला देवाक हे कळीत आसा आतां जायते लोक खोटे लोक आसात पातकी लोक आसात तांकां सांगता की हबकूक म्हणलें ते प्रावदीक जुट्ट धरून आपूण वयले पळय तशें हांकां बी एक मातयेचे केसीक धरून घेवन उखल व्हरून उज्यान घालून काडलं रे सुदरता म्हणून देवाक कळीत आसा पूण देव केदीकच आपल्या रागान या क्रोधान कोणें कसं बदलूंक या तांची जिणी परिवर्तन करूंक तो खोशी वरिना कालचे दिसा आमी आयकल्लें की देवान मनशाक स्वतंत्र दिला वैमू स्वतंत्र मनीस तो ताका आसा पळय जबरदस्ती म्हजो मोग कर जबरदस्ती म्हजी आज्ञा पाळ म्हण देव केदींच करिना देव केन्ना कितें आशेता म्हळ्यार एक स्वतंत्रपणी या तुजेच कुशेन तुवें ते म्हजो मोग करूंक जायची तुजेच कुशेन नियम शास्त्र बरें खातीर तुवें ती आज्ञा पाळची न्ही बगर तूं म्हजो मोग जाणा जावन तुवें ती आज्ञा पाळूंक जायची तुवें खाली नियम शास्त्र बरें देखून सांगला देखून देवाचो मोग करचें न्ही आतां आमी क्रिस्तांव देखून आमी इगर्जेक वयचे न्ही क्रिस्तांव देखून आमी मागण्याक येवचे न्ही आमकां देवाचो मोग आसा देखून आमी मागण्याक येवंक जायची पवित्र पुस्तक आमी वाचता कित्याक आमकां ह्यो पवित्र ग्रंथ म्हण दिला त्या खातीर वाचचें न्ही बदलाक देवाचो आमी मोग करता म्हण दाखोवचें ताचो मोग आमकां आसा देखून आमी तें करूंक जायचे देव आमचे हे आशेता न्ही तो कितें म्हळ्यार आमी जबरदस्ती आतां पळय आजकाल सुरू जाला न्ही ते AI म्हणून तुमी आयकलां की आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणून पुरा कडेन आतां सुरू जाला आतां मनशां बरी जायते रोबोट्स पुरा तयार जाती आसात मनशांचे कामां पुरा तांणी करती आसात तांणी पुरा करूंक शकतात पूण केदाला करूंक शकतात कमांड दिला मात्र वयमू तांकां ते विल पॉवर आसा गी स्वतंत्रताय आसा गी तांचे कुशेन तांकां ते गिन्यान आसा गी मनशान देवान मनशाक दिल्लें गिन्यान ना आतां जायते लोक सांगून आसात ते कोण AI शिकून आसा पळय तांचे परत कामां वयतात म्हूण घेवन कित्याक 100 लोकांनी करचें काम एकलो मनीस करनासा या सुमार एक म्हयन्यान जावचें काम 1 मिनिटान जाता आजकाल तितले एक टेक्नॉलॉजी मुखार गेला पूण कितलेय मुखार वचूं दी पूण देवान दिलें तें गिन्यान आसा पळय ती समजणी आसा पळय खंयच्याय एक वस्तूंक या खंयच्याय प्राणीक मनजती देवान दिवंक ना केवळ मनशांक कितें मात्र तें दिलां
आणि ते गिन्यान घेवन ते स्वतंत्र घेवन ते खुशी घेवन तुवें देवाचो मोग करूंक जायचे न्ही त्या उज्ज्याच्या त्या एका भियान न्ही हो थंय वचून म्हाका लासूंक आसा न्ही की त्या देखून म्हाका सर्गाक वचूंक न्ही म्हाका देवाचो मोग आसा देखून म्हाका सर्गाक वचूंक जायची असो देव आमकां मोग दाखोवंक खुशी व्हरता नाजाल्यार देवाक कळत आसा एक फावटी उज्ज्यान काडला उपरांत सगळें सुदरता पूण देवाक कळत आसा देखून सुरू तो काकूळ दाखोवन मनशांक की बदलूंक तो खुशी व्हरता आनी कोण ती काकूळ ताची बेपोर राखता पळय तांकां मागीर उजत राखून आसा जाल्यार आमी आयकुया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी वोल्ड 20 आनी 7 पर्यंत आमी आयकुया हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 26 to 27 कितें सांगता आमी आयकुया कोणा खातीर हे राखून आसा हे उजो आमी आयकुया सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय जाय म्हूण फातां करीत वचूं जाल्यार पातकां खातीर भेटोवंक आनी एक बलिदान आमकां ना आनी खंयचें बलिदान आमकां ना बघा कितें राखून आसा बदलाक कठीण झडतेची आनी देवा विरोध रावतल्यांक ग्राशीतल्या उज्याची भिरांत मात्र आमकां तयार आसा ती भिरांत ती उजो मात्र राखून आसा म्हूण सांगता कोण देवाची तर आयकनात जाय जाय म्हूण पातां करतात तांच्या खातीर हे उजो तयार करून दवरला कित्याक तांकां बी बचाव करचें म्हण देवाच्या मनांत आसा तातूंतच 29 आमी आयकुया तातूंतच तशें जाल्यार देवाच्या पुताक खोटयलेल्याक आपणाक पवित्र केल्लें सोल्ल्याचें रगत कोयरा पास्ट म्हूण काडलेल्याक आनी कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अपमान केल्लेल्याक कितली भोव कठीण शिक्षा मेळची ना कितली भोव कठीण शिक्षा मेळची ना शिक्षेंत चड आसा पूण काकोलतेंत साकटंक एकूच तर काकोलती जावन आसा आतां वेची पोत घर सोडून गेलो वैमू आस्त बदी घेवन घर सोडून तो गेलो तो दुसऱ्या दिसा ह्या एक हप्तो सोडून येयला रे ताका ताजो बाबा तितलोच मोग दाखयतो आसलो जितलो मोग ताणें दुकराच्या गुडान तो सोडून घेवन मागीर तो सुदरून मागीर तो फाटी येयलो वैमू मोग तितलोच तो जावन आसा काकोल तितलोच तो जावन आसा येता कितले की वर्ती ती जावन आसा ताका एक हप्तो उपरांत येयलो रे ताका देव तितलोच मोग करता आसलो पूण ते आमचेर होंदून घेवन आसा आमकां एक दिसांनी पाटी येवंक जाय की ह्या दुकराच्या गुडान पोवन थंयसर मार खावन थंयतान मागीर पाटी येवंक जायची देव हे खुशी केदीकच ते खुशी वरिना आमी नाश जावन शिक्षा जोडन कश्ट करून आमी पाटी येवची खुशी वरिना आतां थोडे एकच दिसांनी एकच वस्ती रिती पळोवन थोड्यांची जिणी बदलता वैमो थोड्यांचे कितले वस्ती रिती जावन गेले कितले एक अशे शुक्रासनाचे रिती जावन गेले पूण तांणी जाल्यार तांणी सुदरना कित्याक पण हे तांचे कितें म्हणटा तांचे एक खुशयेचे ते होंदून घेवन आसा देखून देवान सांगता की स्वतंत्रता दिला थोड्यांना एकूच दिसान देवाक ते स्विकार करतात पूण जायते लोकांक जायती वास वयतले पूण सुदरूंक सांगता की आसा बचाव करूंक सांगता की आसा ते उजो कोणा खातीर ते यमकोण कोणा खातीर ते आमी मुखार आमी आयकतले आयकुया मागीर देखून आतां आमी कितें आयकलें परत आमी आयकुया ते सुवर्ण 29 आमी कितें आयकलें हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 29 तशें जाल्यार देवाच्या पुताक खोटयलेल्याक आपणाक पवित्र केल्लें सोल्ल्याचें रगत कोयरा पास्ट म्हूण काडलेल्याक आनी कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अपमान केल्ल्याक कितली भोव कठीण शिक्षा मेळची ना कितली भोव कठीण शिक्षा तो तांकां मेळची ना पूण देव कितलो काकोलदार जावन आसा तो खोट्यांक सयत तो दया दाखयता अनुपकारांक सयत दया तो दाखयता म्हणटा लुकाचो वांजेल अवसर 6 आनी वोल्ड 30 आनी 5 लूक चॅप्टर 6 वर्स 35 कितें सांगता आमी आयकुया पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उश्णे दिया तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची कित्याक तो अनुपकार्यां आनी खोट्यां थंय दयाळ अनुपकार्या थंय तो दयाळ जावन आसा खोट्या थंय तो दयाळ तो जावन आसा तो कोणाकच तो नाश जावंक तो दिना आतां आपल्या इस्रायल परचा इजिप्तान गेल्ल्या वेळार तो मोइजेक धरता तांकां थंय सुटका दिवचे खातीर सडवण दिवचे खातीर पूण मोइजेचें उतर तो फारोरा आयकना वैमू देवच ताका धारोवन जायशें करता फारोराचे काळेज धारोवन जायशें करता मागीर ते जायती खारगां आयिल्ल्या उपरांत तो एक कडेन सांगता दादल्यांक मात्र वर अनेक कडेन सांगता स्त्रियांक मात्र वर थोडे कडेन सांगता भुरग्यांक मात्र वर एक एक तो सांगता सक्टांकी सोडूंक तो तयार नासलो पूण मोइजे कितें सांगता ना सक्टांकी हांव आपूण व्हरता सक्टांनी बचाव जावंक जायची सक्कडी येवंक जायची तर हे एक बासयल्या गांवांत देवान जर सक्टांकी बचाव दिली तातूंत कोरा संततीचे लोकी असले वैमू कोरा तुमी आयकला न्ही की ते उतराक देवा विरोध मोइशे विरोध शीण उलयतले देवाच्या भुरग्यां विरोध ते शीण उलयतले हेरांचो भावार्थ नाश करूंक ते प्रयत्न करनासले ती लोकी असले देवा सांगीत आसले तांकां सोड तांणी मुखार आमकां उपाद दितात म्हणून सांगीत आसले ना सक्टांकी तो बचाव करता सक्टांकी ताणें बचाव करूंक आसा देव तितलो काकोलदार जावन आसा
पळय एक मोयजे एक संवसारी मनीस वय भुमीतन उपजलो त्या मोयजेक जर तर इतलेक सकत आसा सगळ्या लोकांक बचाव करची तर देव ह्या संवसारीक मनशा रोपर आयला तो सर्गांत देंवन आयला ताका कितले पदवी आसना ताका कितले सकत आसना तो जायतेवन देव तो जावन आसा तो केदीगेस तो सलवल्लो देव तो न्ही तो जायतेवन देव तो जावन आसा ताणें केदीगेस सलवणी म्हणजे ताणें पळोवंक ना लोक चिंतूंक पुरो हो यो सलवालो यो अस्का जालो यो मरण पावलो म्हणून तो फोंडान गेलो म्हणून लोक चिंतात पूण त्याच फोंडा वरवीं त्याच कुर्सा वरवीं जायत दिवंक देवाचे अनेक प्लॅन ऑलरेडी ते तयार आसले आतां लोकांचे कितें चिंतलें ताका खिळ्यांनी मारल्यार तो मोरता म्हणून पूण त्या खिळ्यांनी मारल्या खातीर रगत वारल्या वावले न्ही गी तेच रक्ता वरी सोडवण आसा म्हणून तांकां कळीत आसलें गी तेच रक्ता वरी जेजो फाशी दियेत असली आनी कितें दियेत असले पूण कुर्साचें मरणच दिलें कित्याक म्हळ्यार रक्ताची गरज आसली रगत वारे जे असले आनी सडवण दिवंक जाय आसलें त्या देखूनच देखून तो सक्तांक कितें बचाव करता आतां आमी आयकुया यम कोणा विशयांत जेजो कितें सांगता आनी कित्या खातीर तें दवरला म्हूण सांगता मार्काचो वांजेल अवसर 9 आनी वळ 40:3 तावन 40:9 पर्यंत मार्क चॅप्टर 9 वर्स 43 to 49 कितें सांगता आमी आयकुया तुजो हात तुका पातकाक खारण जाता जाल्यार तो कातर उडय 2 हात आसून यमकोंडाच्या पालवानांत असल्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें पळय तुमकां कळीत आसा यमकोण म्हणजे मनशा खातीर देवान रचलो गी मनशा खातीर हे तयार केल्ले गी यमकोण कोणा खातीर ते तयार केला ते आमी आयकुया हांगा मागीर पाटी येया माथेवाचो वांजेल अवसर 25 आनी 40 आनी 1 कितें सांगता मॅथ्यू 25 वर्स 41 कितें सांगता एक यमकोण कोणा खातीर ते रचला हे तयार केला उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुकले शिराप पडलेल्यानो देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या त्या उज्यांत म्हणून आतां आपल्या जुदासा विशयान तुमी चिंतून पळया ताणें जेजोक विश्वासघात केले वैमू आमी सांगता तो विश्वासघातकी जालो तो पातकी जालो म्हणून तो पातकी मागीर जालो पयलीं तो देवाचें येवजण ताणें संपूर्ण केलें ताचे मार्फत देवाचें येवजण संपूर्ण जावंक आसलें पातकी म्हणून आमी ताका मागीर आमी सांगता तो विश्वासघातकी जालो पातकी जालो देवाक पातका मागीर ताणें पळयलें पयलें तो देवाचें येवजण तो भागीदार तो जावन आसलो ताका ताचे मार्फत येवजण संपूर्ण काही पावोवंक जाय आसलें कित्याक देवान जुदासाक विसी जे आसले कित्याक पेद्रोक विसूंक ना या फारिजांक ह्या शास्त्रांक विसूंक ना ते एक तराचे अन्याय केला बरें जायना की सुदासाक देव तो देवाल्याक विचारना की तूं कित्याक म्हाका विसले म्हाका हें काम कित्याक दिल्लें हांव तुजो मोग करता आसलो न्ही गी जेजो सांगतात तो आसलो जेजो सांगता आसून ताणें आजापाय केल्ले देवसराक धांवडयल्ले सो आतां बी परगट केलो असलो एक मनीस एक विश्वासघात करून तो यमकोणा वसत गी ना देव ताका बी तो बचाव करतलो निमाणे कडेन ताका बी तो काकूल दाखयतलो कोणाक तो सरचो ना जावंक पळय थोड्यांक ताणें नीती खातीर ह्या संवसारांत उबे केला थोड्यांक नासा खातीरच इतली देवान तयार केले लोक की आसात ते आमकां पुण्य बुकांत आनी सिरकाच्या बुकांत आमकां आयकूंक मेळटा नासा खातीर देवान निर्मिल्लो लोक आसा हे देवाची खुशी जावन आसा आपणाचे खुशे प्रकार तो करता थोड्यांक तो देणे दिता थोड्यांक तो आनी कितें दिता थोड्यांक दया दाखयता थोड्यांक तो दया दाखयना थोड्यांक ह्या संवसारांत तो काकूल दाखयता थोड्यांक एकच उतरा वयर तांकां जिणे बदलाशें तो करता आनीक पुटी तुमी आयकून ते 38 वर्सां पिडेन वळोवन आसलो एकलो पातकी मनीस आसता वैमू तो पातकी मनीस देखून तो 38 वर्सांत तो वळोन नासलो आतां पळया जायते कडेन लोक ताका सोदूंक घेनातलो जेजो सोदूंक घेनातलो म्हाका गूण कर बरो कर भावार्थान तो सोदूंक घेनातलो पूण यो मनीस सोदूंक घेवन येयला गी जाल्यार जेजो थंय वसूंक ना गी तशें जेजो बी सोदूंक घेवन गेल्लो आसा हांगा जुदासाक ताका काकूल दाखोवना पूण पेद्रो काकूल दाखयला पळय एक जायते सवय बुद्दवंत जायते लोक आसले आमकां मात्र बचावी आमकां मात्र हे सोडवण अशें आमी मोसळ करूंक ना देखूनच जेजोन उपदेश कितें दिले एकामेक असो मोग करा म्हण घेवन तुमचे पेले असो मोग करा म्हण घेवन ताणें केदें सांगूं ना क्रिस्तांवाचो मात्र मोग करा जुदेवांचो मात्र मोग करा म्हाका वळखल्यांचो मात्र मोग करा साट्टांचो मोग करा म्हण घेवन दुस्मन असो सैती मोग करूंक ताणें सांगला कित्याक दुस्मनाक किसो तो बचाव करता एक टायमार देखूनच मनजतीचे ह्या सुकण्यांचे मोग म्हळ्यार तांचो मोग आसल्यार बरें पूण चड मोग एकामेक असो तुमी मोग करा म्हण घेवन आतां मुखार आमी आयकुया तिसो व्हड मुखार आयकुया आनी तुजो पांय तुका पदकाक खाराण जाता जाल्यार तो खातर न्हू उडय 2 पांय आसून हेमकोंडाच्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें आतां जेजोचे एक मिसावण जावन आसले कोणी त्या यमकोणाक वसना जो थंयसर वचूंक तांणी बदलना जो म्हणल्या खातीर देखून तुजे पांय गेल्यारी होडना हात गेल्यारी होडना तुजे दोळे गेल्यारी होडना पूण तूं यमकोणाक तूं वसनाका एक हात आसून तो सर्गा गेल्यार तो देव आनीक हात दिता
न्ही गी एक दोळो आसून थंय गेल्यार देव आनीक दोळो दिता पूण तशें म्हणगे ना दोनी हात आसून पातकाक तो कोणाक तूं वचनाका म्हणगे एकच तो उद्देश जेजूचो जावन आसलो ते कोण म्हणजे एक नाका म्हणगे तशें म्हणगे ना तांकां तो कितें म्हणटा तो तेजे मिसामो जावन आसले सांगता की बचाव करचे खातीर कोणाक वचून सुदरूंचे नाका बदलाक हांवें दिल्ले उत्तरार तांणी सुदरा जाय म्हणल्या खातीर मुखार आमी आयकुया कितें सांगता आणि तुजो दोळो तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड दोन दोळे आसून कोंडाच्या उज्यान तुका उडोवचे प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें मुखार थंय खावपी किडो केदींच मरना आनी जळतो उजो केदींच पालवाना मुखार कित्याक हर एक मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय हांगा बरें लाभलें हर एका मनशान उज्यान नितळ करूंक जाय जे म्हणून आतां एकच उतरान नितळ जावंक जायची या उज्यान नितळ जावंक जायची उतरान तुमी हांगासर नितळ जाल्यार तुमकां मागीर तो ससनाचो उजो ना आनी जर तर हे उतर दिल्ल्या उपरांत कोण नितळ जायनात मागीर तो उज्यान घालून नितळ करता आतां तुमी सिराकाच्या बुकान तुमी आयकूंक ना की प्रामाणीक मनशाक उज्याच्या आकट्यान घालून ताची परीक्षा जाता म्हणून कित्याक उजो कित्या खातीर भांगर कशें तपासणी करतात उज्या वरीस वैमू तशें नित्यन मनशां की तो उज्यान घालून तो तपासणी करता म्हण सांगता जर तर ह्या उज्या वरी तुमी नितळ जायनात मागीर निमाण तो ससनाचो उजो तयार करना आसा तुमी म्हज्या मोगान तुमी येवंक जायचे म्हण देवाची ती खुशी जावन आसा त्या खातीर ते जावन आसा उज्यान नितळ जावंक जायचे म्हणून आमी आयकूया उतर लुकाचो वांजेल अवसर 18 आनी ओल्ड 20 आनी 4 आमी आयकूया 20 आनी 7 पर्यंत लूक चॅप्टर 18 वर्स 24 to 27 पर्यंत आमी आयकूया तो कंतिश्ट जाल्लो पळोवन जेजून ताका म्हळें ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले एक खरें तरी सुवेच्या बिरडांतल्यान पाशार जायत मुखार पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारायन प्रवेश जावचो ना ग्रेस्त मनशाक तितले ससारायन देवाच्या राज्यांत रिगोवंक वचोंक साध्य जावचें ना कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त मनशाक जेजून सांगला न्ही की दोन देव आसात एक दुडो आसा आनी एक देव आसा ताणें दुडवाकच ताणें देव करून घेतला आनी दुडवाचेच ताणें आराधना करनासत ह्या आस्तीचे ह्या भांगाराचे ताणें मोग करनासत तांकां तितलें सुलभ जावचें ना ते सांड कित्याक म्हळ्यार हांगासर जेजून ताका ते सांगलें तुजें आस्त बरी वीक आनी म्हजो पाटला कर म्हळ्यार ताच्यान तें साध्य जावंक ना आतां हे आयकला उपरांत थंयच लागीं आसल्या ग्रेस्तांक इल्लें टेन्शन जाता तर कोणें बचाव जावचें की म्हणून सवाल करतात पळया मुखार आयकूया हे आयकून थोडे म्हणाले तशें जाल्यार बचाव जावचें कोणें हे ग्रेस्त जावन आसली मनीस कित्याक तांकां भिरांत उठले हो ग्रेस्तांक इतले सुलभान वचूंक जायना न्ही गे म्हणून बचाव जावचें कोणें तर म्हणून ताणें इसरायला टायमार जेजू कितें सांगता पूण जेजून जाप दिली मनशाक तें असाध्य जावयेत मनशांक तें असाध्य जावयेत पूण देवाक तें साध्य देवाक तें साध्य जावन आसा देवाक हर एक सांगते साध्य जावन आसा तुमकां तुमचें सांगते तुमकां असाध्य जावंक पुरो पूण देवाक तें साध्य आसा आनी तो साध्य करून दाखयतलो देखूनच आतां ह्यो सगळो पवित्र पुस्तकांत अशें कशें बरयलां मागीर तुमी दुबाव करचे ना कित्याक म्हळ्यार जायते संगती आसा पळय ते पवित्र आत्मा आमकां उगडापी करता ह्या पवित्र आत्म्या मार्फत तें कळीत जाता वैमू पोरण्या सोल्यांत दावीद राय आसलो दावीद राय कोणाय सांगलें दुस्माचो मोग करूंक जायची दुस्माक बोगसूंक जायची म्हणून सावल ताच्या पाठीक लागल्या वेळार ताणें बोगसूंक ना गी हे उपदेश ह्या ही आज्ञा नव्या सोल्ल्यान जेजून दिल्ले वैमू पोरण्या सोल्ल्यान ती आज्ञा नासले पोरण्या सोल्ल्यान केवळ अशें आसलें की दुस्मान खंय म्हणजे पडलो जाल्यार ताका पळोवन तूं हांसनाका या ताका कुमक तशें बरें आसलें वय पूण दुस्माचो मोग करचो उपदेश येयल्लो नव्या सोल्ल्यान ताका पोरण्या सोल्ल्यान ताका कोणें सांगलें दुस्माचो मोग करूंक जायचे म्हणून हाचे पयलीं आमी आयकूंक ना की नियम शास्त्र नासल्या टायमार अब्राम कशें देवाक मानवालो इसा कशें देवाक मानवालो जाकोब या जोजे कशें देवाक मानवाले नियम शास्त्र नासले आज्ञा नासली ते पहिल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका म्हळ्यार ती आज्ञा येवंकी ना पूण ते पाळून दाखयल्ले कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा तांचे सांगात आसलो वैमू देव पवित्र आत्म्या मार्फत तांच्या मार्फत तो वावरतालो तांकां तो सांगतालो अशें करिनाका तशें करिनाका हे बरें न्ही म्हणून देखूनच पवित्र आत्मा मात्र आमकां संपूर्ण कांय पावयता म्हणटा जोहांचो वांजेल अवसर 16 आनी 13 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 कितें सांगता आमी आयकूया सतत पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकून पायतलो तो आपलेच तगी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो सुरू आयकल्लें न्ही की सतत पवित्र आत्मा आयल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताकून पळयतलो संपूर्ण सदन आसा बाप त्या संपूर्ण बापा तशी तो वन पावयतलो म्हूण मात्र न्ही ह्योच पवित्र आत्मा देवाची गुटाची मांडावळ कितें देवाच्या काळजान कितें आसा मनान कितें आसा ते पवित्र आत्मा उगडापी करता देखून जेजून सांगला आनीकय जायत्यो संगती सांगूंक आसा पूण तुमकां ते वावूंक जायना त्या देखून हांव पवित्र आत्मा धरता म्हूण घेवन आमी आयकूया रोमाकारांक बरयलें पत्र अवसर 11 आनी 30 आनी 4 आमी आयकूया
रोमन्स चॅप्टर 11 वर्स 34 कितें सांगता आमी आयकुया. सोरेस्पराची चिंतना सोरेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो, कोण तो जाणा जाल्लो, कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो, कोण ताका आलोचन दिवंक शकता तसलो, कोणे ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिपोल म्हण ताचे लागचें घेतलां. ती सोरेस्पराची चिंतना कोण ते पारकूंक शकता, हे कोण ते जाणा जावंक शकता. आनीक उतर आमी आयकुया जाणवायच्या बुकांत अवसर 9 आनी 13 कितें सांगता. विजडम चॅप्टर 9 वर्स 13 कितें सांगता. ह्या सवालाक जाप देवच दिता पळय, देवाची उतरां दिता पळय. कोण देवाची चिंतना पाडकूंक शकता, देवाचे गुटाचे मांडवळ कोण ते जाणा जावंक शकता. विजडम चॅप्टर 9 वर्स 13 कितें सांगता आमी आयकुया. देवाची येवजण खंयच्या मनशाक कळीत आसा, खंयच्या मनशाक कळीत आसा. वा सोरेस्पराची खुशी कोण पारकूंक शकत, सोरेस्पराची खुशी कोण पारकूंक शकत म्हळ्यार एक सवाल आसा. जाप तातूंत आसा. 17वी वळ आमी आयकुया. तुवें जाणवाय दिवंक नाटली जाल्यार, तुवें जाणवे दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्रत्म धाडूंक नाटलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो, कोण शकतो. हो पवित्रत्म मात्र देवाची खुशी कितें, ताची चिंतना कितें, ताची योजन कितें, ताची खुशी कितें, तो कितें खुशी व्हरता, ताचे अभिप्राय कितें, हर एक तो पवित्रत्म कळीत करता. पुरा पवित्र पुस्तकान बरोवन ना, जायती सांगती पवित्रत्म्या मार्फत आमकां कळीत जावंक जायची. पवित्रत्म आमकां कळीत करता. आनीक उतर आमी आयकुया. कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 2 आनी 10 कितें सांगता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 2 वर्स 10. पूण आपल्या पवित्रत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप केल्यात. आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान ह्यो संगती ताणें आमकां उगडाप केला. ह्यो पवित्रत्म मात्र आमकां संपूर्ण सत्ताक व्हरून पावयता. आतां पळया, ह्या संवसारांत आसतना बी जायते पडे देवान काकूळ दाखयला. वैम जायते घडीत आसात. तातूंत थोडे आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 5 to 6 कितें सांगता. उत्पत्तीचो बूक अवसर 6 आनी वळ 5 ते 6 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया. पृथ्वेचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येताले आनी ताच्या काळजांत कोटी चिन्ना शिवाय एर कितेंच गळनातले म्हण सोरेस्परान पळयले. आपणे मनशाक रचलो म्हण सोरेस्पर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो. देव एक असल एक वस्त या असल एक मनशांक तो रस्ता गी, तो म्हळ्यार तो व्यर्थ या खोटो या कित्याक हांवें ताका रचलें म्हणून देव हांगा सुरसुरती आसा. अशें प्रकारे देव रचूंक साध्य आसा गी. एक व्यर्थ वस्त या व्यर्थ मनीस रचूंक साध्य आसा गी. पूण पळया हांगासर लोकांचे ते खोटेपण पळोवन घेवन, ते चिंतना पळोवन घेवन, तांचे अंतस्करण पळोवन घेवन देवच सुरसरता कित्या खातीर हांकां रचलो म्हणून. आतां पळया, देवाच्या मनांत असले एक सवाल उपजला वेळार कित्या खातीर ह्या मनशाक रचले म्हणून सवाल उपजला वेळार देवाक कळीत नासलें की कित्या खातीर हांवें रचला म्हणून. या तांकां बचाव करचे खातीर कितें हांवें योजना घाला, आपणाच्या पुताक हांवें धाडोवंक आसा, सोडवण करूंक आसा, देवाक कळीत नासलें की. हे योजना कितले की वर्सां पयले वैमू आमी आयकलां न्ही की संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांव मार्फत आमकां विसरूंक काडला. ही योजना आदामाक रचचे पयलेच, या खोटेपण येवचे पयलेच जावन आसा. देवाच्या मनान ते आसा, ऑलरेडी आसा. हांव तांकां बचाव करता म्हणून जाल्यार ह्या संदर्भात देव सुरसुरता म्हणटा, ह्या कितें कळवळता कित्या खातीर हांकां रचलो हांवें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार त्या टायमार इतले खोटेपण सडले त्या देखून. पूण नाश करचो उद्देश देवाचो न्ही आसलो जाल्यार तो तांकां नाश करता. नाश केल्ल्या उपरांत कितें जाता आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 8 वर्स 21. उत्पत्तीचो बूक अवसर 8 आनी वळ 20 आनी 1 कितें सांगता. नाश केल्ल्या उपरांत पळया देवाचें मन कशें बदलता पळया. सोरेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. देवाक हे कळटा भुरगेपणांतानूच मनशाचें काळीज खोटें जावन आसा. तांकां कितलेय सुदरूंक प्रयत्न केल्यार तांकां सुदरूंक जायना. कितले बरेपण देखून पावली सांगता न्ही की हांव बरें करूंक कुशी व्हरता पूण जेन्ना बरें करूंक जायना. खुशी आसा वय पूण करूंक जायना, कूड आड येता. पूण देवाक हे कळीत आसा. पळया, पयले तो नाश हारता, मागीर तो निमाणे तेळ्या सुरू आयकलें न्ही की सुकी पातकां आनी खोटेपण तो बोगशिता, तरी शिक्षा लायनासतना तो वसना म्हणून. हांगा शिक्षा दिता जाल्यार तो तांकां मागीर सांगता आनी मुखार हांव बुट्टुगळ धाडना, मनशाचो नाश करचो ना म्हूण सांगता. पण येत्त संवसारान देवान सांगलें देखून आज वरें की बुट्टुगळा वरें मनशाचें नाश जावंक तिणें सोडूंक ना. आज वरें की बुट्टुगळ येवंक ना. पूण ही पृथ्वी नाश जावंक आसा वय, पूण बुट्टुगळा वरवीं न्ही. आनी जायते कारण आसत. पण देवाचें मन कशें बदललें पळय हांगासर. कशें देव आपणा लोकां विशीं सुरसुरता पळय कित्याक हांवें धाडलें गे म्हणून. केवळ एक मात न्ही, आनी जायते आमी आयकुया. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवसर 21 आनी वळ 7 ते 15 पर्यंत आमी आयकुया.
नाल्यार आमी निमाणे 15वे ओळ मात्र आमी आयकुया कित्याक म्हळ्यार हांगासर तुमकां कळीत आसा जनगणना जाता आनी दावीद रायन देवाक मानवांतले तो करता देवाचो राग पेडटा मागीर देव ताका सांगता वैमो एक प्रवाद एक धाडन देव सांगता 3 संगती हांव तुका दिता खंयचे म्हणे एक तूं विसरूंक जाय जी म्हण सांगतना तातून बरयला पळय आमी देवाच्या हातान पडोया म्हणून बरयला पळय ती वळतना आमी आयकुया 13 आयकुया दाविदान गादाक जाप दिली हांव व्हड अडचणेन सांपडला पूण हांव सरेस्पराच्या हातान पडूं कित्याक ताची दया भोव वर्ती मनशाच्या हातान हांव पडना जावं मुखार देखून सरेस्परान इस्रायलाचेर मारीची पिडा धाडली आनी 70,000 इस्रायलीत मेले मागीर उपरांत देवान जेरुसलेमाचो नाश करूंक एक दुताक धाडलो पूण तो ताचो नाश करूंक आयतो जालो आसता सरेस्परान सकला दिश्ट घाली आनी ह्या विघ्ना विशीं ताका सुरसुरे भोगले म्हणून देखून दावी एकदा कळीत आसा तो सुरसुरे भोगसो देव जावन आसा तो आमकां काकूळ दाखोवचो देव जावन आसा देखून सरेस्पराच्या हातानच आमी पडोया म्हणून निमाणे देवान तांकां काकूळ दाखयले पयले शिक्षा धाडले वय मागीर निमाणे काकूळ ती दाखयले त्याच प्रकार आनी कितें आसत आहाब म्हणलो एक राय आसता तिश्पेच्या त्या एलियाक धाण घेवन ताका हांव नाश करता मागीर जायते परस सांगता पूण निमाणे तो खालतो जाता वय गोणेन वस्तू न्हेसून घेवन देव आमकां खालतो जाल्या वेळार तसो देव सांगता हांव ताका धारूंक येवजिल्ले ती विघ्ना हांव धाडचो ना पूण ताच्या पुताच्या काळार हांव धाडटलो कित्याक म्हाका नीत चुकूंक नाका शिक्षा चुकूंक नाका पूण ताका हांव दिवचो ना कित्याक तो खालतो जाला देखूनच तशें त्याच प्रकार पळया जॉना प्रवादीक धाडलो खंयच्या शहराक निनेवे शहराक धाडटा थंयसर लोक पळया तांकां ताणें कशें बचाव केले बचावकाचे उद्देश सुरूच आसले देवाक तांकां बचाव करीची म्हणून सुरूच देवाक मनांत आसले देखूनच जॉना प्रवादीक धाडलो जॉना प्रवादी ताकाच वचूंक आयकुना कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसा तो नाश करिना तो तांकां बचाव करता म्हणून जावंक पुरो सोदोम आनी गोमोराक देवान बचाव करूंक ना या तांकां कोणाक देवाच्या दुतांक या सेवकांक धाडूंक ना जावंक पुरो तशें जाला कित्याक म्हळ्यार ते देवाच्या काकोलीचे होंदूंक घेना आसा पूण तशें म्हणून घेना तांकां देवान कुडीन नाश केलो जाल्यार तांकां बी आत्म्याचे बाचावी आसा म्हूण सांगता आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 22 ते 26 पर्यंत आमी आयकुया हांगासर जेजू एक शहराक वयता कफरनाव खोरोजिना या बेश्टेता त्या शहराक वचून घेवन तांच्या लोकांक तो बेश्टेता तुमच्या गांवांत केल्ले ते आसर या तीर आनी सिदोनान केल्ले जाल्यार या हांगासर सोदोम आनी गोमोरान केले जाल्यार ती सैतीक बदला ती आसतली न्ही म्हणून तो जेजू तांकां बेश्टेता मुखार आमी आयकुया देखून हांव तुमकां सांगता जरतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे परा चड काकूळ लाभतली आनी तूं कफरनाव आकाशाक चडतले म्हण चिंताय कितें पाताळाक तूं शेवटतलोय कित्याक तुजे थंय केल्यान ती असर्या सोदोमांत केल्ली जाल्यार अजुनूय ते उबे आसते पळया तांकां काकूळ दाखोवन आपण हांकां काकूळ दाखयले पूण इतले काकूळ तो इतले आजापा केल्यार ताणें आपलें मन बदलूंक ना देखून जेजू अशें सांगता मुखली वळ कितें सांगता आमी आयकुया देखून हांव तुमकां सांगता जरतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवाक तुजे वरन चड काकूळ लाभतली पळय सोदोमाच्या गांवाक तशेंच तीर आनी सिदोनाच्या गांवाक चड काकूळ लाभतले म्हणून सांगला काकूळ तो दाखयतलो निमाणे गाडी आतां सूख केला देखून सुरम हे केलें न्ही की तांच्या करण्या प्रकार देव सक्तांची झरती तो करता सक्तांक ती शिक्षा भोगूंक तो दिता पूण एकल्याक जावंक पुरो थोडो काळ मात तो उज्जान लासता आनी थोड्यांक आनी चड वाजता तो लासूंक दिता ते देवाचे एक तांच्या करण्या प्रकार ते जाता देखूनच हांगासर सांगला सोदोम आनी गोमोराक चड हांव काकूळ दाखयता तुमकां हांव चड दाखोवचें ना कित्याक म्हळ्यार तुमकां हांवें चड अवकाश दिले चड तुमकां देवाचे तर दिल्ले चड तुमचे थंय आजापकन दाखयले तुमकां हांवें चड दिल्ले देखून तुमकां चडच मार पडटले म्हणून आमी आयकुया आनीक वळ लुकाचो वांजेल हांवसर 12 आनी वळ 40 आनी 7 ते 9 पर्यंत लूक चॅप्टर 12 वर्स 47 ते आमी आयकुया आपल्या धन्याची खुशी जाणा आसुनी ती पाळोवंक तयाराय करिना तसल्या नौकराक मारन बडयतले पूण आपल्या धन्याची खुशी नेणा आसुनी जर कोण एक शिक्षा फावो जावची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडतले कित्याक ताका खुशी कळीत ना ताका सुवार्थ लाभूंक ना पूण जाणा आसून तुवें केलें देखून तुका चड शिक्षा भोगूंक मेळटले पूण आनेकल्याक उणें मेळटलें पूण भोगूंक ते मेळटले पूण हांवें सांगचें चड गरजेचें म्हणल्यार तुमी देवाची काकूळ कितें म्हण जाणा जायची देवाचे अगणीस काकूळ कितें म्हण तुमकां कळी जायची तो कितून पर्यंत तो काकूळ दाखोवंक शकता गी म्हूण घेवन आतां चड गरजेचें तें जावन आसा
मरिया की जेजून सांगले न्ही गी सॉरी मार्ताक सांगले न्ही गी तुवें कशें कामी गरजेचें वय पूण ताणें चड गरजेचें म्हज्या पांय बसून घेवन म्हाका आयकूनचें देखूनच ते एक खाली एकच आतां सवाला दुबाव पर येवचे खातीर सांगले न्ही बगर देवाचे काकूळ आमी जाणा जावचे खातीर कित्याक जायते लोक आसात एक बडी पातकां पडला उपरांत देवाची पाटी येवंक जायते घाळ्या करतात देव म्हाका बक्षीत गी तो म्हाका पाटी घेत गी असले एक चिंता दवरून घेवन देवातान पयस वतात पूण तसले कोणा थंय असले एक चिंता पासल्यार ताणें आज तांच्या मदीं ते काडूंक जायची आनी देवाच्या अगणीत काकूळ थंय पाटी येवंक जायची आनी आपणाचो कितें आत्म बचाव करूंक जायची ह्या देवाचो मोग आपणाक जायची त्या खातीर ही शिकवण जावन आसा देखून हे भाग देव आमकां सर्वांक तो फावो करून दिवन मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.